आमी सगळीं जेजूक नमस्कार करुया. दिमी घालून ताका नमस्कार करुया वो साश्टांगी पडून आमचे सगळेंच जिवीत आमची कूड मन आनी आत्मो ताच्या हातांत घालया. तो आमकां मोगान स्विकारता. आमी ताच्या मोगान नेटलेलीं आसा, पूण आमचें पातक आपलेपण ताका पोरजोळूंक आमचे सोबें दिना. ह्या भावार्थान आमी आतां आमचे दोळे ताचेर लावन हें गायन घेवया. सगळे आमचे भितर हा तितलें जेजूक आमी सांगया. हें सगळें गोत शिजोन आमचें जिवीत तातूंतच भरलेलें आसा. नाका जाल्लीं चिंतनां, नाका जाल्ल्यो कोरण्यो, आदल्यो आठवणी जाणें आमकां दुखयल्या तांची आठवण आमकां सगळो गोत येत आसता. तांकां सगळ्यांक आमी जेजूच्या ताब्यांत करुया. तांकां आमचें जिवीत चलोवंक आमी दिवचें न्हय.
तुमकां जाय पळय तितलें जेजू कडेन उलोवन तें भायर काडात. आनी जितलें तुमी ताका सांगतल्यात तितलो ताचो मोग आमी चाखूंक लागतले. चाखून घेयात आनी पळयात म्हणटा स्तोत्र 34:8. सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड, ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. वय आनी एक आमच्या जिवितान ह्या दिसांनी चलता. स म्हयने जायत आयले आनी दिसना तें वायरस आमचें जिवीत चलयता, आमकां बेकडायता. आमी ताचे गुलाम जालेले आसा. हे वायरस आमकां मारून पर्यंत उडयता. आमी एकामेकाक भियोंक लागल्या. वय पातकूय हेच भाशेन पातकाक आमी भियोंक जाय आसलेल्या पातकूय आमकां मारून उडयता, आमचो नाश कोत्ता, आमकां सांकळ्यांनी बांदून दवरता. आमचें स्वतंत्रपण आनीक उरोंक ना. आमी गुलाम जाल्ले आसा, कैदी जाल्ले आसा, भिरांतीन जियेता. पूण हे भिरांतीचो परिणाम इतलो जाल्लो आसा की आतां आमकां काम ना, पयसो ना, जेवण ही जोत्थान येतलें, कितें म्हणून आमी कोत्तेले. हांव पूण देवान आमकां सोडूंक ना. देव आमचे बरोबरूच जियेता. सगलें जें आमी अणभवता तितलें तोय अणभवता. जेजूचेर दोळे लावन आमकां ताचे कडसून आलासिरो मेळूं दी. तो आमचो बरवासो वाडयता. स्तोत्र 27:4 अशें म्हणटा. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पराची गोडसाण चाकून बगूंक, ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावंक.
वय आमचे दोळे आमी जेजूचेरूच लायल्यात. ताची कृपा आमचे कुडींत येवन आमकां भितरल्यान सुटका दिवंक लागतली. आनी आमी अदीक आनी अदीक भितरल्यान जेजूचो आमचे सवे आसा ताका एकवटोन जियोंक लागल्या. तरी भाशेन ताका एकवटोन रावली म्हणटोच तो आमचे सगळे आयकता. आनी जेन्ना आमची मागणी खतखतीत जावंक लागतात तेन्ना तो आयकतलोच. ताका परतून परतून तें सांगून तो आमकां दीत रावतलो. तेन्ना आमी ताका आर्गां दीत रावंक जाय. सगळ्यां पासून आमी मागया. आमचेंच चिंतसून न्ही पूण दुसऱ्यांचें चिंतून तांकां बरेपण मागया. आमची लागशिल्लीं आसा तांचे पासत. भुरग्यां पासत, तरणाट्यां पासत, जाणट्यां पासत, पाय माय पासत, जी आमची सुर्शिनांत परदेसांत आसात ओ तारवार आसात तांची आठवण करया आनी तांचे पासून आमी मागया. कोरोना व्हायरसाक लागून जे आमकां देवान स्पश्ट दाखयलां की आमी कितलीं हुशार जावं पूण आमच्यान ह्या व्हायरसा विरुद्ध झगडोंक जायना. 6 म्हयने जाले इतले विद्वान आसून इतले संशोधक आसून तांचे लागीं तें करूंक जायना, आडावंक जायना. देव आमकां कितें शिकयता की सर्ते शेवटी आमी ताचेरूच आमचो भरवंसो दवरून रावंक जाय. तो जावन आसा आमचो उगम आनी अस्तम. ताचे सून आमी आयिल्लीं आसा तशेंशी आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ताचेशी आमी परत वेतेल्या. ह्या देवाच्या हातांत आमचें जिवीत सगळेंच आमी सोंपयलेलें आसा. तो ताका आतां नमस्कार करून हो वेळ आमी सारून सोंपोवया.
Spotat godamuka Tirvano observavat Sui morte vishoidina Ritisha baba kamsha Saitivo putaktacha Murgatun kaisa tola Wondoya akaruya Upsoyata chimotlo Mokacha povitradnyak Samsarko kate pora Manduya sasma sasma Amen. Tu intanka sorginco uno di loi. Sodia swada tsoundoto Pratuya. देवा एका जपाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला तो तुज्या मासा रोगत्याच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा Amen. Page number 9, A19. Misachibet soruzata ami soglito yerzaya amso yadnik bitor sarta ami soglio cardia amso yadnik bitor sarta ami soglio cardia बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं माय मोगाचो योगा तुमकां सगळ्यांक भयणीनो आनी भावनो ह्या मिसान वांटो घेवच्या खातीर तुमची खाजगी मागणी देसां मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जे खरेदी देसांव आसा तें मनांत दवरून ह्या मीस भिडयतना आयज आमी जुआंव कुपेर्तिनो ह्या सांताचें फेस्त संभ्रमता पयले सुवातेर एकदम सादो देवाचो मोग करपी ताणें कितें सांगलां जाणां देवाचो मोग करात हो देव
आमकां इतलो बरें कोत्ता आनी आमच्या काळजांनी तो जियेता, पूण आमी ताका वळखना. इतली व्हडली देणी ताची आसून आमी हे भाशेन जियेता, तो नाचलेल्याच भाशेन. म्हणटोच ताच्या जिवितान कितें घडलें तें सांगता. 8 वर्सांचो आसतना ताका देवाचें दर्शन घडटालें आनी ताचे बरोबरचे भुरगे ताका म्हणटाले हो पिसो. 17 वर्सांचो आसतना तो मोटवाशी जावंक गेलो फ्रांसिस्कनां बरोबर. मागीर ते दुसरे आसलेले तांचे बरोबर गेलो. कापुचिन्स म्हणटा पळय तांकां, तांचे बरोबर. आनी ताणें ताका नाकारलो, कित्याक पयले सुवातेर ताका गिन्यानूच नासलें म्हूण लागलें. दुसरें म्हणजे तो सगळो देव दर्शन घेतालो आनी वावर करिनासलो. पूण ताणें परतून विनंती केली आनी ताका फ्रांसिस्कांनी परतून घेतलो. पूण सादो म्हणून ब्रदर कसो दवरलो ताका. आनी तो थिचोर इतलें बरें काम करतालो, सारको तें काम करून सगळ्यांचें म्हणणें तो आयकतालो. आनी हाका लागून ताका पाद्री जावंक दिलें. ताका वाचूंक जायनासलेलें, पूण जाणवायेन बोल्लोलो. पाद्री जाल्या उपरांत ताका कितलेंचशें दिसोंक लागलें. तो दुसऱ्यांची पातकां कसलीं आहा तीं ताका कळटालीं. आनी कोण तर शुद्ध ना, निर्मळ ना जाल्यार ताका तांचो वास येतालो. ताका मागणें कोत्ताना ताका वयर उबारून वतालो, वयर उबारतालो तो. हें हाका म्हणटा लेविटेशन. तें ताचें सगळें घडटालें. आनी केन्ना केन्नाय इगोर्चे फाटल्यान सावन लोक हा सगळो वयल्यांतल्यान तो सारको फुडें पावतालो. केन्ना केन्नाय झाडाच्या पानार तो थिंचरूच आसतालो, एक वरभर पूण तें बागोवन आसलेलें. ही ताका कृपा देवान दिल्ली. आनी तो उपवास कोत्तालो. केन्ना केन्नाय बेरेस्ताराचो म्हणल्यार इल्लें जेवण करतालो आनी केन्ना केन्नाय आयताराचें. पूण चडसो तो हे भाशेन आसलो. मागीर ताका काडून एका बोन स्वातीचेर दवरलो. खूब वर्सां 30 वयर ताणें थंयसर वर्सां सारलीं ओगेपणान. पूण ताका गांठ आयकली की ना इगोर्जेची, तो इतलो सारको बोत्तालो देवान आनी थंयचो सगळो उजवाड जातालो. मेल्या उपरांत खरेंच ताका सांत म्हणून मानूंक लागलें. आनी ताच्या मागण्यांतल्यान ताचे कडेन विनंती केल्या उपरांत खूब मिलाग्री जावंक लागल्यो. भयणीनो आनी भावनो, आमच्याय मदें आमी खूब सादी आसा, पूण देवान आमकां कितलीच आपली जाणवाय दिलेली आसा. एक पाटी हांव एका खेड्यांत गेल्लो, हांगसर न्हय पूण महाराष्ट्रांत. आनी थंयसर हांव गेल्या उपरांत एकली ओस्तोरी आसलेली. ती इतलें उलयताली की हांव अजाप जालो की देव शास्त्र आमी पळय शिकताल्या तितले ती म्हाका सांगताली. हांवें म्हणलें ही हिंचोल्ली बायल मराठीन उलयताली, पूण सगळे गोट देवाचे ती जाणो आसलेली. हे भाशेन आमच्याय मदें आसा. देवाक कारगां दिवया. देवान आमकां कितलें बरेपणान भरल्या म्हणून. तर ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. सोर्प दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, तूं भावार्थ्यांचो उजवाड आनी ओतम्याचो गोवळी तुज्या शेळ्यांक उतरान चलोवंक आनी देखीन चलोवंक, भाग्यवंत जुवांवांक पवित्र सुबेक तुवें दिलोय. ताचे विणवणेन ताणें उतरान शिकयल्लो तो भावार्थ सांबाळूंक आनी देखीन दाखयल्ली ती सर्गीची वाट धरूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी काळजांत आनी मनान एकवटोन देवाक
ऐकूया. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्त मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी परगोट्टांव जाल्यार मेल्यां तीं पुनर्जीवन जावची नात म्हूण तुमचे भितरलीं थोडीं जाणां कशीं म्हणटात? मेलेल्यांचें पुनर्जीवनपण ना जाल्यार क्रिस्तूय पुनर्जीवंत जावंक ना. आनी क्रिस्त मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक ना जाल्यार आमची परगोटणी निर्फळ आनी तुमचो बावार्थूय निर्फळ. इतलेंच न्हय तर आमी देवाचे खोटे गोवाय जाता, कारण देवा विशीं आमी अशी साक्षी दिल्या की ताणें क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवंत केला. पूण मेल्यां तीं पुनर्जीवंत जायनात जाल्यार देवान ताका पुनर्जीवंत करूंक ना. मेल्यां तीं पुनर्जीवंत जायनात जाल्यार तर क्रिस्तूय पुनर्जीवंत जावंक ना. आनी क्रिस्त पुनर्जीवंत जावंक ना जाल्यार तुमचो बावार्थ निर्फळ. तुमी आजून तुमच्या पातकांनी आसात. म्हणटच जी क्रिस्ताच्या एकवटान मेल्यांत तांचो इबाड जालो. फकत ह्या जिविताक क्रिस्ताचेर बोरमासो आमी दवरता जाल्यार सगळ्या मनशांवून आमची गोट अदीक चुरचुऱ्यांची. पूण खरेंच मरणाची न्हीद न्हिदल्यांत तांचें प्रतन फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवंत केला. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजें मुखामोळ बगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. सगळीं म्हणुया. तुजें मुखामोळ बगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. सर्वेस्परा, बऱ्या काळजाची मागणी आयक. म्हजें प्रार्थन आयकून घे. म्हजे विणवणेक कान दी. म्हज्या ओठांचेर फोट ना, लोबाडी ना. जबाब. तुजें मुखामोळ बगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. हो पळय हांव आसा, तुका उलो मारता. तूं म्हाका जाप दिताय देवा. म्हाका कान दी. म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. तुका शरणां येतोल्यांक तूं निवारताय, तर तुजो व्हड मोग आतां सोबे माजार दाखय. जबाब. तुजें मुखामोळ बगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. तुज्या दोळ्यांतले बावले वरी तूं म्हाका राख. तुज्या पाखट्यांचे सावळेंत म्हाका लिपय. हांव जाल्यार प्रमाणीकपणान चलून तुजें मुखामोळ बगूंक पावतलों आनी म्हजे दोळे उगडटाना तुजें दर्शन घेवन दादोशी जातलो. जबाब. तुजें मुखामोळ बगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया सोर्गींचे गूट सुपुर्ल्यांक उक्ते केले देखून हांव तुका दिनवासतां. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आजचे मागीर भाशण करीत आनी देवाच्या राजाचें शुभ वर्तमान परगोटीत जेजू एका एका नगरांतल्यान आनी गांवांतल्यान गेलो. ताचे सांगाती 12 शीस आसले आनी जांचे वेळे ताणें देंवचार काडलोले आनी जांकां पिडा रोगांतल्यो ताणें बऱ्यो केल्ल्यो कांय बायलो, जिचे वेले 7 देंवचार भायर सरलोले मागदलेन म्हणटात ती मारिया, हेरोदीच्या कारबाऱ्या कुसाची पोतीण जुआना आनी सुजाना आनी सोबार दुसऱ्यो बायलो, त्यो आपलो दुडू आडखो मोडून ताची सेवा चाकरी कोत्ताल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयज आमकां शुभ वर्तमान हें सांगता की जेजूच्या वावरान
फकत दादलेच न्हय पूण बायलोय ताचे बरोबर आसलेल्यो आनी ताणेंय जेजूची बरी खबर परगटलेली आसा. तर हें आमी विसरोंक फावना. आमच्या इगोर्जेनी कितल्योश्यो बायलो कितलोसो आदार आमकां दितात. फिरगोजीन तांचो एक म्हत्व आसा. देवान तांकांय ही जबाबदारी दिलेली आसा अदीक हें वाडच्याक. पूण आमी जाणो की सगल्या मदें देंवचार आसात. ते आमकां खंयचे ना खंयचे वाटेन पिडापीड दितात, भोनकोणी दवरतात आनी आमचे उदेशी सगळो वावर कोत्तात. ताका लागून आमी दुसऱ्यांकूय उजामोल्ड कोत्ता. पूण देव जेजू आमकां सगळ्यांक निवारता. कित्याक तो आमचे पासत मेलोलो आसा. आनी पयल्या वाचपान आमकां हें सांगलां तो मेलो आनी तो पुनरुज्जीवन जालोलो आसा. आतां तर आमी तो पुनरुज्जीवन जाला म्हणून मानिना त्या वाचपान आमकां सांगलां की आमी कसलो फायदो क्रिस्तांव म्हणपाक. आमी क्रिस्तांव न्हय, आमी दुसऱ्या सारकी. ती जशे भशेन ह्या संवसारान जियेतात ते भशेन आमी जियेतल्या. आमी ताका नाकारूंक जायना. कित्याक ह्या धर्मदुतांनी त्या बायलांनी ताका खरेपणी अणभवलेलो आसा आनी ताणें आमकां सांगलेलें आसा. आनी हाका लागून आमच्यान म्हणूंक जायना की हें खोटें म्हणून. ना नाजाल्यार आमचो बावतिस्म घेतलेलो आसा पळय तो निरफळ. जेजून आमची पातकां काडलेलीं आसा आनी आमी पातकां विण जियोंक जाता. पूण आतां आमी सावध रावंक जाय नाजाल्यार पोत्तून पोत्तून पातकान पडटलें. हाका लागून पातकान पडली म्हणटच आमकां तो संदी दिता पोत्तून कुमसाराक वचून कबूल करूंक आनी तातूंतली भायर सरोंक. पूण आमचे वस्तूंक जायना तें. ताचो अणभव घडलो की ना मागीर तें घडटा. नाजाल्यार जीं कोण जेजू सगळें मेलिल्लीं आसा तीं हिचोर म्हणून गेलीं नपयत जालें तीं. तशें जावंक जायना. जेजू खरेपणी प्रथम फळ कोणूच आजून पुनरुज्जीवन जावंक ना. पूण जेजू जालोलो आसा आनी जीं कोण ताका स्वत मानतात तीं ताचे सारकीं पुनरुज्जीवन जातलीं म्हणून आयज आमकां पवित्र पुस्तक देवाचें उतर सांगता. आमी स्वत मानता न्हय तर हें आमी दृढ विस्वासान पाळया, धरया आनी जिवया. सगळीं जाणां आमच्या आत अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करून प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येवया कुडींत मनांत ओतम्यांत. आनी आमचे भितर आहा तितलें सगळें जेजू सगळें धरून तातूंतलीं आमी स्वतंत्र जावया, मोकळीं जावया आनी जेजून आमी अदीक अदीक बरोवन ताचे सारकीं जावंक लागया. हें देणें तोच आमकां फावो करता. तो ताका एकवटून आतां आमी आसान म्हणटोच आमच्या संवसारा पासून आमी मागया. ही पिडा पेस्त सुरू जाल्ली आसा ती काडून उडय म्हणून. सोरपोदेदारा आनी काकुळसरा देवा तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवळायन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येतांव. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक हे गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. Page number 46, C43.
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर्प दितात देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सोर्प उदेदारा आनी बोप व्हडत्या देवा, तुज्या भाग्यवंतांच्या उगडासाक हो योद्न समोरपून तुजें थोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सोरपोटून तुका उलो मागता. आमच्या गोवळ्या खाल तुज्या मोगान जिवन सासणांची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर्पोदेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्प कालेन सोर्ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळांचो फळ कोत्ताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचेर तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी साशणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गोड पोरगोठुया. Soumia Jesu, tuce moronami somorunta, tuce punor живот morami morgota, tuce ernia comio trekta. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवाचो दूर मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दोया खोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिचे पती भाग्यवन झुजे, भाग्यवन धर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं
त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदेदार बापा सोर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून शिकयलेले मागणे आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणां. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंचे दोरून दितांक पडलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक ओत्मीकपणी शिवंक आतां आमी हे मागणे म्हणून ताका आमच्या काळजांत स्विकारया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां. तुजे सुरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्म नाका. आमेन. Page number 69, D40. गेदोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सुरपोदेदारा देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणांत आमी दादोशी जाल्या. बागयो जुवांची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी
सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुडसुडायेन आमच्या भावा भयणीच्या गोरसांक पावूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन आमेन. भयणीनो आनी भावनो तुमकां ह्या फेस्ताची परबी सादो पूण देवान भरलेलो तेच भाशेन आमी देवा कारगां दिवया आनी देवाचो आशिर्वाद घेवन जेजूच्या मोगान दुसऱ्याचो मोग करूंक आमकां कृपा मागया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं. आनी सोरपुतेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सुरवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें भाग्योन फ्रांसीस शेवेर कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मागतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाकणटा. आमेन. आमेन. Page number 96, F23. Wotuja, Krista Shantin, Wotuja. Wotuja, Krista Shantin, Wotuja. Wotuja, Wotuja, Krista Shantin, Wotuja. Wotuja, Krista Shantin, Wotuja. Fight Kortolia, Bogsoja. Tusmanak Veg Maruja. Jesus, Joshua.